नमस्कार. समस्त पळोवप्याक माये मोगाचो उर्बे बरीत येवकार. इश्टानो, कायदे कानून ह्या कार्यावळीन तुमी विंगड विंगड कायद्याचेर पणजी दूरदर्शन केंद्रा वयल्यान म्हायती आयकत आयिल्ले आसा. आज आमी असो एक कायदो तुमच्या सामकार घेवन आयल्यात, जो कायदो प्रत्येक मनशाच्या जिणेन ताजो कसो नाल्यार कसो संबंद येता. म्हणजे ती कायद्याची तुमकां पयलीं वळख करून दिता. आज कायदो जो घेतला तो वस्तू आनी सेवा कर कायदो, जो 2017 अस्तित्वान आयिल्लो. ताका जवळ जवळ 3.5 वर्सां कार्यान्वयनान जाल्ले आसा. आनी ह्या विशयाचेर विस्तारान उजवाड घालपा खातीर म्हजे बरोबर पणजी दूरदर्शन केंद्राचे स्टुडियोन हांगा आज आयिल्ले आसात. ह्या विशयाचे एक जाणकार व्यक्तिमत्व आनी तांची प्रोफेशनान चार्टर्ड अकावंटंट आसात. पयलीं तांची तुमकां वळख करून दिता. यतीश बाब वेर्णेकार येवकार. नमस्कार. आनी कार्यावळीन पयलो प्रश्न तुमकां विचारता. कायद्याची पार्श्वभूमी आमी पयलीं समजावन आमच्या जे पळोवपी आसात, जे आमच्या तळगांतले पळोवपी बेसबरे पद्दतीन पणजी दूरदर्शन पळयतात, तांचे खातीर हो जो पळय कायदो आशिल्लो ताची पार्श्वभूमी म्हणजे बॅकग्रावंड, कायदो कसो आयलो ताजी संक्षिप्तान म्हायती दिया. वस्तू आणि सेवा कर 1 जुलै 2017 अस्तित्वात आयलो भारतांत. हाज्या पयलीं वेगवेगळ्या स्टेटींनी वेगवेगळे कायदे आशिल्ले. गोंयान गोवा वॅट आशिल्लो, कर्नाटकान कर्नाटका वॅट आशिल्लो, आनी सेंट्रल लेवलाकूय बी एक्सायज ऑर सर्वीस टॅक्स हे कायदे आशिल्ले. सरकाराचे कितें हेतू आशिल्लो की हे सगळे कायद्यांनी सगळे वेगवेगळे जे कर आशिल्ले ते एकामेकाचेर कॅस्केडींग इफेक्ट जसो आमी म्हणटा, टॅक्स ऑन टॅक्स, एका करीचो दुसऱ्या करीक क्रेडीट मेळनाशिल्लें, ताजो रीण मेळनाशिल्लो, आनी हाका लागून इम्पॅक्ट ताजो कंज्युमराचेर हाय जातालो. सो 160-165 राष्ट्रांनी GST किंवा ताका थोड्या राष्ट्रांनी वॅट म्हणटात, कारण व्हॅल्यू एडेड टॅक्स अशें ताजें हें आसा. म्हणजे जितलो तुजो व्यापाराचो जो व्हॅल्यू एडिशन जाता ताजेरूच टॅक्स करप, आनी जो ताजो पळय प्रोक्युरमेंट आसा किंवा ताणें जो खर्च करून जे इनपुट्स घेतिल्ले आसा तो ताका फूल रीण दिवचो, क्रेडीट दिवचो, आनी ताजें जें व्हॅल्यू एडिशन आसा तितलोच टॅक्स करचो. हो प्रिंसिपल आसा GSTचो. म्हणून ताका बाकीच्या खुबश्या राष्ट्रांनी वॅट म्हणटात. 165 राष्ट्रांनी हे वॅट ऑलरेडी इम्प्लिमेंट केल्ले आशिल्ले. हो ताजो म्हणजे हेतू आशिल्लो की भारतानूय बी हे वेगवेगळे जे कर आशिल्ले तांकां इंटिग्रेट करून, एक करून, सम्मिलीत करून, हय, आनी संपूर्ण राष्ट्रान एक भशेचो कर लावन वन इंडिया वन टॅक्स असो तांणी स्लोगन दवरिल्लो. एक देश एक कर. हय. सो हाचो जो सोर्स आसा तुमी म्हणटा तशें की खुबशे जे ऑलरेडी भारतान जे आशिल्ले कर, एक्सायज म्हणा, वॅट म्हणा, ऑर सर्वीस टॅक्स म्हणा, बरोबर, हे ऑलरेडी कर आशिल्ले तातूंत सगळीं जी म्हणजे प्रोविजन्स लिगल आशिल्ली ती थोडीशी एडॉप्ट जाल्ली आसा, आनी थोडेशे जे नवे कॉन्सेप्ट आसा ते दुसऱ्या राष्ट्रांतले आमी घेतिल्ले आसा. कॉन्सेप्ट जो GSTन आमी म्हणटा तो सप्लाय अशें आसा. म्हणजे पयलीं एक्सायजान मॅन्युफॅक्चराचेर टॅक्स आशिल्लो, आतां GSTन सप्लायाचेर टॅक्स आसा. हो सप्लाय जो कॉन्सेप्ट आसा तो युरोपियन राष्ट्रांतल्यान घेतला, थोड्योश्यो गोश्टी ऑस्ट्रेलियांतल्यान घेतल्या. सो अशें करून हे एक एकाग्रत करून हो एक टॅक्स मांडिल्लो आसा. जो मेन हेतू ह्या टॅक्साचो आशिल्लो तो क्रेडीट, इनपूट टॅक्स क्रेडीट, हे फ्री फ्लो जावन जाता तितले जाता व्यापाऱ्यांक भितर घेवन जितले म्हणजे तशें हाजो एक हेतू आशिल्लो टू वायडन द टॅक्स बेस. आतां यतीश बाब, तुमी आतां एक शब्द म्हणलो पळया, व्यापारी. हो व्यापारी आमचो अर्थवेवस्थेचो एक मोठो केंद्रबिंदू, मोठो एक फोकस आमचो. आतां हो व्यापारी आनी विंगड विंगड प्रकारचे व्यापार आसता. आतां आमच्या पळोवप्यांक सांगा तुमी पयले सुवातेर की हो जो पळय वस्तू आनी सेवा कर कायदो जो पळय आसा कर प्रणालीचो, आतां ही कर प्रणाली सुटसुटीत जावची. ते कर प्रणालीन सुटसुटीत जावन जे व्यापारी जे आसा तांचेर त्रास, तांचेर बोजा हाडचो न्ही, हाजे खातीर कशे पद्दतीन हें करून वेवस्था करून दिल्ली आसा. GST चलोवपाक एक GST कावन्सील म्हणून एक बॉडी केल्ली आसा कायद्या प्रमाणे. भारत एक फेडरल राष्ट्र जाल्ल्या कारणान दर स्टेटीक एक आपले ओन पावर्स आसा, बरोबर, आनी तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाक
आनी हो कायदो चलोवपाक बरोबर बरोबर जीएसटी कावन्सील म्हणून एक बॉडी केल्ली आसा तांच्यो परत म्हणजे फ्रिक्वेंटली तांच्यो मिटिंग्स दर म्हयन्याक म्हाका दिसता जाता दर meeting. मिटींग जाता हय, हय. आनी त्या मिटिंगेनी वेगवेगळे विशय जे तांकां जाणून आयिल्ले आसता ज्वलंत विषय हय, घेतात, ते ज्वलंत त्या विशय. विशयाचेर तांचेर भासाभास भासाभास जाता. जावन ताचेर सोल्युशन्स काडटात हय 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 सो हे विशय ट्रेडरांचे व्यापाऱ्यांचे रेप्रेझेंटेशन्स असोसिएशनांतल्यान जावं वेगवेगळे तांचे जे माध्यम हय, आसा हय. चेंबर म्हणा जावं असोसिएशन ट्रेड असोसिएशन हातूंतल्यान ते विशय कावन्सिलाक मांडिल्ले जाता आनी त्या विशयांचेर मागीर जो सोल्युशन आसा हें सोल्युशन काडिल्लें जाता आतां तुमी जशें म्हणा व्यापारी एक किंवा आमी म्हणटात ताका सप्लायर म्हणटात कित्याक सप्लायर कॅन बी अ सर्वीस तुमच्या सेवाचो सप्लायर आसूं शकता मॅन्युफॅक्चररूय आसूं शकता जाची फॅक्टरी आसा ताकाय जीएसटी लागता किंवा तो एक ट्रेडर आसूं शकता म्हणजे व्यापारी जो आमी ॲक्च्युली व्यापारी म्हणटा ताका घेवन विकता सामान बरोबर, असो गुड्स व्यापारी बरोबर सो वस्तू व्यापारीचो आसूं शकता हय वेगवेगळ्या इंडस्ट्रीन वेगवेगळे प्रॉब्लेम्स असता हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्री म्हणजे आमची हॉटेल इंडस्ट्री तांचे विशय वेगळे असता रियल इस्टेट जावं बांदकाम करपी जे बिल्डर्स आसा तांचे विशय वेगळे असता दुसरे आनी खंयचे इंडस्ट्री आसा तांचे विशय वेगळे असता सो दर एकट्याचे विशय आतां कसो आसा जो आमचो कायदो आसा तो एक कायदो आसा दर इंडस्ट्री खातीर वेगळो कायदो ना. असो नासता ना. पूण एक असो प्रयत्न आसा कावन्सिलाचो आनी सरकाराचो की जे प्रॉब्लेम्स वेगवेगळ्या इंडस्ट्रींक जाता तांकां सोल्युशन काडपाक एक मार्ग काडपाक त्या प्रमाणे तो कायदो थंय अकोमोडेट करपाक तांचे सोल्युशन नोटिफिकेशन्स म्हणा क्लॅरिफिकेशन्स म्हणा सर्क्युलर्स म्हणा हे चालूच आसा आतां तुमी रियल इस्टेटाचे जर म्हणत 1 एप्रील 2019 तांणी खूब सारी नोटिफिकेशन्स काडली तांचे प्रॉब्लेम्स एड्रेस करपाक तांकां सिम्प्लिफाय करपाक तांचे पयलीं प्रॉब्लेम्स तांणी आयकून घेतले आनी मागीर तांणी विचार करून एक सोल्युशन काडलें तशेंच हॉस्पिटॅलिटी आमी गोंयांत आसा आनी हॉस्पिटॅलिटी एक गोंयची म्हणजे मुख्य कशी एक एरिया उद्योग हें आसा हॉस्पिटॅलिटीक पयली रेट टॅक्स रेट जो आसा तो खूब हाय आशिल्लो आनी गोंयचेंय बी एक रेप्रेझेंटेशन गेलें कावन्सिलाक की इतलो जर हाय रेट जर टॅक्साचो आसत जाल्यार आमचें म्हणजे आमकां बादतलें कंज्युमरांक बादतलें आनी आमचो बिझनेस अफेक्ट जावंक शकता सो हें आयकून फुडें जर तुमी पळय जुलय 17 जो रेट एक 5 स्टार हॉटेलाचेर आशिल्लो तो देंवयलो बरोबर सो अशा प्रमाणे वेगवेगळे जे उद्योग आसा आनी इंडस्ट्रीज आसा तांचे जे प्रॉब्लेम्स आसा हे आयकून घेवन कावन्सील ती यंत्रणा तयार केल्ली आसा म्हणटा तुमी आतां यतीश बाब तुमी आतां म्हणलें टॅक्स रेट म्हणलें म्हणजे कर प्रणाली आतां ही कर प्रणाली तुमी म्हणटा आतां कायदो 2017 अस्तित्वान आयिल्लो ताजे नंतर कायद्यान वेळोवेळ बदल जायत गेल्ले कित्याक दर म्हयन्याक तांच्यो मिटिंगो जाता आनी मिटिंगांनी आमची भारताची जी पळय वित्त मंत्री आहा ते बोर्डाचे अध्यक्ष आसा आनी विंगड आमचे राज्य आसा कित्याक आमचो फेडरेशन ते राज्याचे जे मंत्री आसा जावं ते वित्त मंत्री जावं दुसरे खंयचे अलॉट केल्ले मंत्री ते तातूंत वांगडी म्हणून आसता आतां जी पळय ही कर प्रणाली जी पळय आसा ती विंगड स्लॅबांनी वांटून दिल्ली आसा आनी जशें तुमी आतां म्हणलां विंगड उद्योग आसा कायदो जरी एक आसलो उद्योगाचे तांचे जे पळय मुळावे स्वरुपाचे जे पळय तांकां अडथळे येता ऑब्स्टिकल येता ते वेगळे आसा म्हणजे हे सगळे जे पळय सम्मिलीत करून हे स्लॅब कशें कितें थारायिल्ले आसा जीएसटीन आतां सध्या तुमी जर स्लॅब पळयत जाल्यार 4-5 स्लॅब आसा एक म्हणजे सगळ्यान जो हायेस्ट स्लॅब आसा तो 28% आसा तातूंत म्हाका दिसता सामके ठरावीक वस्तू म्हणजे ऑटोमोबायल इज वन ऑफ द आयटम जो 28% आसा आमी ताका खुबदां अशे सीन गुड्स किंवा लक्झरी गुड्स ऑर लक्झरी सर्विसीस ह्यो 28% दवरल्या चडान चड ज्यो वस्तू किंवा सेवा आसा त्यो 12 आनी 18 हातूंत भितर पडटा अशें म्हणटा की ते 80% 12-18% बसता थोड्याशा वस्तूंक 5% दिल्ली आसा आनी थोडे म्हणजे एक्झेम्प्ट आयटम्स आसा ताका 0 म्हणजे जे सामके एसेन्शियल हातून मुळावे स्वरुपान खंयच्यो आयटम येता आसतले तुमी आतां 0 म्हणटा तातूंत हय 0% आसा पळय ते आयटम सामके जे म्हणजे एक डे टू डे एसेन्शियल्स म्हणटा गरजे खातीर आमी वापरतात हय मिल्क ऑर ब्रेड ऑर न्यूजपेपर ह्यो ज्यो वस्तू आसा त्यो 0% आसा ताजेर सरकाराक म्हणजे टॅक्स कलेक्ट करपाचो हेतू ना तो जाता तितलो म्हणजे आम मनशाक सर्वसामान्य मनशाक ते पावून हे ताका ताजेर कांयच टॅक्स कलेक्ट करचो न्ही असो हेतू आसा आनी पयलींच्याय कायद्यांनी तुमी पळयत जाल्यार ताका टॅक्स नाशिल्लो पूण हे स्लॅब्स आसा आतां
आयडियल म्हणजे जीएसटी लॉ जर तुम्ही पळयत जाल्यार खरो एकूच रेट आसचो हय अशें एक इकॉनॉमिस्टाचो विचार आसता. पण भारता सारकिल्या एक अर्थवेवस्थेन एक रेट लावणे हे शक्य म्हणजे तितले ना, कारण आमचो प्रिंसिपल कसो आसा की थोडेशे सबसिडायज करचे आणि तितले कॉम्पेन्सेटरी मागीर दुसरे कडेन रिकवर करचे. एक रेट दिलो जाल्यार प्रोबेबली सम आयटम्स विच गव्हर्नमेंट वॉन्ट्स टू सबसिडायज इट मे नॉट ते करणे शक्य जावचे ना, म्हणून हे 4 किंवा 5 रेट हे करून दिल्ले आसा. आणि डिपेंडींग ऑन गव्हर्नमेंट पॉलिसी डिसिजन की खंयचे आमी प्रमोट करूंक सोदता आणि खंयचे आमी हे करूंक सोदता ते रेट हालयल्ले आसा. आनी एक गोष्ट म्हणजे तुम्ही लक्षात दवरची की जरी जीएसटीचो एक हेतू आसा इनपूट टॅक्स क्रेडिट किंवा तुम्ही इनपूट टॅक्स रीण म्हणटा ते दिवचे, थोडे कडेन प्रॅक्टिकल कठिनाई तांकां आयिल्ली आसा. खंय इनपूट क्रेडिट तांचे सारखे म्हणजे रियल इस्टेटानूच म्हणा तुम्ही, आता थंयच तांणी रेट दिला किंवा हॉटेलांक रेस्टॉरंटांक जो रेट दिला थंय तांणी आता शेवटी 5% क्रेडिट नासतना रेट दिला. म्हणजे थंय तांणी पळयलें की हे क्रेडिट आणि हे सारखें जमना आणि कंज्युमरांक शेवटी हे म्हारग पडटा. सो तांणी त्या दृश्टीन म्हळें तुमकां आमी क्रेडिट आनी तातूंत वचना, तुमकां हे 5% दितात. तुमी जर येवजीत जाल्यार हे एक्चुअली जीएसटीच्या ओरिजिनल फ्रेमवर्कान अशें नाशिल्लें. थंय प्रॉमिस असो केल्लो की सगळे क्रेडिट दितले, पूण हो तांणी रेट कमी करून 5% करून एक सिम्प्लिफायड कायंड ऑफ कंपोजिशन कशी स्कीम आसता तशी स्कीम करून व्यापाऱ्यांकूय इजी केला आणि शेवटी कंज्युमरांकूय ताजो एक भार चड लागचो न्ही ह्या दृश्टीन अशें केल्लें आसा. सो कंटिन्युअसली हाज्यो चेंजीस जायत रावता. खूब जाण एक एकदां हे करता की अरे कितल्यो ह्यो बदल जाता, पूण तांणी समजून घेवचें की हे बदल जे करता ते इट इज नॉट विम्स अँड फॅन्सीज गव्हर्नमेंटा की आज करुया अशें. जे वेगवेगळे जे तांकां रेप्रेझेंटेशन्स येता, जी म्हणजे ऑब्स्टेकल्स आसा ह्या मार्गान कोणाक वेगवेगळ्या ट्रेडरांक म्हणा जावं पर्टिक्युलर सेक्टराक तांचेर सोल्युशन काडपाक ह्यो चेंजीस आयिल्ल्यो जाता. हळू जसो हो कायदो एक स्थिर जातलो तितल्यो त्यो चेंजीस माझ्या दृष्टिकोनान त्यो परत जावच्यो ना आणि ते स्टेबिलिटी येतली. सो अजून 3-3.5 वर्सांत जाल्ली आसा. सो इट इज नॉट अ व्हेरी लॉंग टायम. एक इंडिया भारता सारखी जी येदे व्हडलें राष्ट्र आसा, अर्थव्यवस्था 5वी जाली आमची आता जगातली. बरोबर. ते अर्थव्यवस्थेक जाग्यार हाडपा खातीर खूब वेळ वतलो थोडोसो. वेगवेगळ्या जाग्यान वेगवेगळे प्रॅक्टिसीस आसा. आज गोंयान जे जाता ते तुम्ही सादारण महाराष्ट्रान गेल्यार थंय प्रॅक्टिसीस वेगळ्यो, सावथाक वचत थंय तिसऱ्यो प्रॅक्टिस. बरोबर. सो आमकां सांगपाक सोंपें की 1 इंडिया 1 टॅक्स इज शुड नॉट, बट इट इज प्रॅक्टिकली देर आर लॉट ऑफ चॅलेंजीस फॉर ऑन ऑल इंडिया बॉडी टू मेक इट वर्केबल फॉर एंटायर कंट्री. म्हणून म्हाका वेळ वतलो. यतीश बाब, आता आमी गेले 10-12 म्हयने जर आमी पळयत आता जगार ही कोविड महामारीच्या पार्श्वभुमीचेर सगळ्यो जगावयल्यो अर्थवेवस्था कोलमडलेल्यो आसा, सामके तांचे क्रंबल जाल्ले आहा. आणि तातूंत आमची भारताची जी अर्थवेवस्था ती तातूंत कांय वेगळे स्वरुपाची ना. म्हणटकच ही अर्थवेवस्था आमची गेले 10 म्हयन्यांनी आनी आमचो हो वस्तू आनी सेवा कर हाजे जे पळय नाते जे आसा ते कशें आसा? एक बरी गोष्ट म्हणजे भारताची जी रिकवरी आसा ही म्हणजे एकदम करेक्ट ट्रॅकार आसा अशें दिसून येता. आनी हाजें आमकां म्हणजे एनालिसीस जे आमी करतात त्यो फ्रॉम जो वस्तू सेवा कराचे जे सरकाराचे जे कलेक्शन जाल्लें आसा ताजे वयल्यान आमकां एक सादारण तुमकां एक कल्पना येता की इकॉनॉमी कशी चल्ल्या ती. तुम्ही जर पळयत एप्रील 2020 म्हणजे किंवा मे 2020 जेन्ना सगळो लॉकडावन परिस्थिती आशिल्ली तेन्ना सरकाराचे जे जीएसटी खात्यान जे पैसे जे जमा जाल्या ते सामके कमी, सामके उणे जाल्या. म्हणजे ऑल टायम लो फिगर्स तुमकां मेळटले. आणि बरी गजाल म्हणजे सांगपाची तुमकां म्हणजे जानेवारी 2021 आणि डिसेंबर 20 जे कलेक्शन्स सरकाराचे वस्तू आणि सेवा करान जाला ते सगळ्यान म्हणजे जुलै 17 जर आमी पळयत सगळ्यान चड कलेक्शन्स जाल्ली आसा. म्हणजे गेल्या 2 महिन्यांनी जानेवारी सगळ्यान हायेस्ट नाव. आय थिंक हे जर कोणे पळयत जाल्यार हाजेर खूब म्हणजे इज बरी गजाल आसा की इकॉनॉमी परत ट्रॅकार येता आणि टॅक्स कलेक्शन्स परत गव्हर्नमेंटाक जाता आणि आमी म्हणजे परत आमची जी डिरेल जाल्ली गाडी ती एटलिस्ट इंडियेन तरी हे सगळे जाग्यार पडटा. थँकफुली आमची एक कंज्युमर ड्रिवन इकॉनॉमी आसा. आणि आता सुद्धा तुम्ही गोंयान जर पळयत जाल्यार जवळ जवळ पहिली भशेन जी हे आशिल्ली प्री लॉकडावन इरा म्हणटा तसो तो परत आयिल्लो आसा. टुरिजम गोंयान परत फूल फ्लेज जाल्लें आसा. म्हाका कोण सांगतालो की आता कळंगुटे आणि बागा बी थंय रूम सगळे फूल म्हणून तुमकां आतां परत तशेंच हें जाल्ली आसा. इनफॅक्ट मे बी बिकॉज ऑफ लॉकडावन आतां लोकांक ती चड उत्सुकता जाल्या गोंयान येवन म्हणजे एक तांकां चेंज जाय जावं एक हॉलिडे जाय हें जाल्लें आसा.
आनी मे बी इंटरनॅशनल टुरिझम देंवयल्ल्या कारणान भारतांतले लोक आतां गोंयांत येवन म्हणजे आपलो हॉलिडे हें करपाची तांची चड इज आसा. आपल्या स्वताच्या गाडयेनूय येतात आनी सो हाजे म्हणजे इंडियेन तरी आतां भारतांत तरी आमकां अशें दिसता की इकॉनॉमी इज गेटिंग बॅक ऑन ट्रॅक एंड इट इज अ गुड न्यूज. रुळार येता म्हणटा तुमी. आता तुम्ही यतीश बापत एक शब्द वापरलो पळया, ईज ऑफ डुईंग बिझनेस. आनी आमचे प्रधानमंत्री टायम एंड अगेन म्हणटात ह्या विशयाचेर ते तांचो भर आसता. आनी ईज ऑफ डुईंग बिझनेस जावचो आनी वोकल फॉर लोकल. आनी आतां आत्मनिर्भर आमचे गोंयान आमचे स्वयंपूर्ण हे दृश्टिकोनांतल्यान आमी हो कर घेतात आनी आमचे वेपारी आनी आमचो ग्राहक हे सगळें जर जोडून हाडटलो जाल्यार कशें कितें तुमी पळयता हो कर आनी हे सगळें. सरकाराच्या मनान हे ईज ऑफ डुईंग बिझनेस हे म्हणजे कॉन्स्टंटली तांचो विचार चालू आसा की कसो हो म्हणजे कॉम्प्लायन्स जे आसता ज्या टॅक्साचे जे व्यापाऱ्यांनी करचें पडटा ते कशें सोंपें करचें. बरोबर. आतां तुमी बजेटान जर पळयत ह्या बजेटान सुद्दां तांणी खुबश्यो अश्यो गोश्टी केल्या ज्यो फाल्यां व्यापाऱ्यांक इजी जातलो हो कर सोंपेपणान ते आपले कंप्लायन्स करूं शकता. काही महिने पयलीं तांणी एक अशी फॅसिलिटी हाडली की SMS थ्रू रिटर्न फायल करपाक जाता. जो नील रिटर्न आसा, कोणाचो आतां एका म्हयन्यान कांयच बिझनेस ना, सामको ल्हान सपोज एक वेवसाय आसा, ताका कोण कन्सल्टंट जावं तिसरो एक थर्ड पार्टी एडवायझर गरज ना, स्वताच ताणें आपल्या ज्या मोबायला वयल्यान SMSच्या मार्गे म्हणजे इतली सोपी वेवस्था दिल्ली आहा, रिटर्न फायल करूं शकता. आता जानेवारी 21 आमी आता सध्या जानेवारीन आसा, ह्या म्हयन्यात फेब्रुवारीन पावल्या, आता फेब्रुवारीन पावल्या. जानेवारी 21तल्यान आमचे जानेवारीचे रिटर्न आता फेब्रुवारीन वतले. सो जानेवारीचे जे रिटर्न आसा एवरी मंथ 5 कोटीच्या सकयल जाचो पळय सेल आसा, टर्नओव्हर आसा, ताका एवरी मंथ रिटर्न गरज ना अशें केल्लें आसा सरकारान. ताका 3 महिन्यान एकदांच ताणें GSTR 3B फायल केल्यार पुरो आनी मंथली फक्त एक चलान भरचो, टॅक्स पेमेंट तुजो हे करून चलान भरचो आनी फक्त क्वार्टरली एक रिटर्न करचो. हेच ही 3 महिन्यांनी तिमाही करपाचें जानेवारी 21तल्यान सुरू केल्लें आसा, जें आतां फेब्रुवारीन सर्वप्रथम जातलें, इम्प्लिमेंट जातलें. बरोबर. कारण आमी एका म्हयन्याचो जो रिटर्न तो फुडल्या म्हयन्यान भरतात किंवा म्हयन्याचो पेमेंट नेक्स्ट म्हयन्यान भरता. सो ताजो आतां फेब्रुवारीन फर्स्ट टायम इम्प्लिमेंटेशन जातलें. आतां QRMP स्कीम म्हणजे क्वार्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट स्कीम आसा. ह्या स्किमीचे तुमी म्हणात तशें ईज ऑफ डुईंग बिझनेस हे बॅकग्राऊंडान ह्याच दृष्टिकोनान हे दिल्लें आसा. आतां एक म्हत्वाचो आमचो सेक्टर जो पळय आसा यतीश बाब, तो आमचो MSME सेक्टर, म्हणजे सूक्ष्म लघु आनी आमचे धाकटे जे पळय आमचे उद्योग आसा, म्हणजे जे औद्योगिक आस्थापनांनी तांचो वावर आसता. आनी आतां कुटुंबांनी सुद्दां हे MSME सुरू जाल्ले आसा. हे MSME आमचो भारत सरकारचो मोठो ताजो फोकस आसा. आनी आमच्या गोंयान सुद्दां इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड तुमकां खबर आसतलें. आनी हो कायद्यान ते MSME कसो कितें बेनिफीट जावंक शकता? MSME बेनिफीट म्हणजे आतां हांवें जशें म्हळें 5 कोटीच्या सकयल टर्नओव्हर, तांकां खुबश्यो म्हणजे रिलॅक्सेशन्स दिल्लीं आसा. तांकां इवन तुमचे आतां 19-20 पर्यंत ऑडिट म्हणून लागतालें चार्टर्ड अकाउंटंटाक, तें तांकां 5 कोटीच्या सकयल ऑडिट काडून उडयल्लें आसा. आनी स्वताच तांचे सेल्फ डिक्लेरेशनान दिवचें. बरोबर. कारण GST हो कर हो सेल्फ असेसमेंट, आपण हे करचो. सो ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज ज्यो दिल्ल्यो आसा ल्हान बिझनेसांक हे इज जावचे म्हणून म्हणजे सोंपेपणान उद्योग करचो हे केल्लें आसा. सो MSME हाजो एक्चुअली असो खूब फायदो आसा. हांवें यतीश बाब तुमकां कित्याक मुजरत विचारलें, कारण आज आमची भस्मासूर म्हणटा तो बेरोजगारीचो भस्मासूर हो मोठ्या स्वरुपान दिसता. आनी हो बेरोजगारीचो भस्मासूर जर कमी करतले आमी, म्हणजे बऱ्या प्रमाणान कमी करतले, जाल्यार आमी आमचे तरणाटे पिळगेक आमी त्या दृश्टिकोनांतल्यान वळचें पडटलें MSMEच्या. आनी हाकाच अनुसरून हांव दुसरो प्रश्न विचारता. तो प्रश्न म्हणजे आमचे धाकटे उद्योग आसा पळय, आमचे चायवाले किंवा आमचे बिडी अशे धाकटे गाडे बिडे, हांकां हे जे पळय GST आहा तांणी कशें कितें भरपाचें बी? कित्याक हो खूब प्रश्न येता की ते खूब जोडटा पूण कांय बनना अशें. एक 20 लाख रुपया सर्वीस म्हणजे सेवा ज्या हातून जे आसा ताका 20 लाख रुपया पर्यंत एक सूट आसा. ताणें GST रजिस्टर करपाची कांयच गरज ना. आणि वस्तू ट्रेडरांनी किंवा मॅन्युफॅक्चरांनी 40 लाख पर्यंत हे आसा.
परत एक कंपोजिशन स्कीम म्हणून आसा ज्यांनी कांय चड हे करपाचें ना, जितलो तांचो सेल जाला ताजेर एक सर्टन पर्सेंटेज भरपाची 2% or 1% 8%, ते 1.5 कोटी पर्यंत टर्नओवराक ती स्किमूय दिल्ली आसा कंपोजिशन. सो धाकट्या ट्रेडरांक वेगवेगळे कम्फर्ट्स दिल्ले आसा आनी एकदम ल्हान ट्रेडरांक हो जीएसटी भायर दवरिल्लो आसा, तांकां लागना हें. म्हणजे सरकाराकूय खबर आसा की सामके ल्हान वेपाऱ्यांक हे इंटेन्शन ना तांचे की तांकां त्रास दिवचो, पण एक सादारणशे जे म्हणजे एक लिमीट दवरिल्ली आसा तांकांच हो टॅक्स लागू आसा. तुम्ही दुसरें म्हणा की बेरोजगारी, म्हाका तरी अशें दिसता की वस्तू आनी सेवा कर सध्या तरी हातून सुद्दां जर कोणें जर तरणाट्यांनी स्कील आपली जर बिल्ड केली जाल्यार हातून सुद्दां ज्यो सर्विसीस दिवं येता तांणी स्वता करूं येता. रिटर्न फायलिंग जावं कंपायलेशन ऑफ डेटा, हे कशें करप तांणी, कशें करप कशें. हय, सो आतां आमचे इतले भुरगे म्हणजे बीकॉम जाल्ले आसता, हे जाल्ले आसता, खूबदां अशें पळोवन आयिल्लें आसता की तांकां प्रॅक्टिकल स्कील जी आसता ती नासता, प्रॅक्टिकल नॉलेज नासता. सो ती जर तांणी आपली डेव्हलप केली, मे बी दे वर्क फॉर. यतीश बाब, तुमकां इंटरप्ट करून मुद्रत विचारता हांव की कशे भशेन न्ही स्कील तुमी एक चार्टर्ड अकाउंटंट प्रॅक्टीस तुमचे कडेन आयल्या जाता न्ही हेच्या भुरग्यांनी बी अशें. मेन म्हणजे म्हाका म्हजें अशें हें आसा की एक इंट्रस्ट सब्जेक्टान आसचो, इंट्रस्ट आसचो. जो इंट्रस्ट जर तांणी आतां वस्तू आनी सेवा करान सुद्दां जर तांणी इंट्रस्ट घेतलो, I don't think this today's era is short of information. We are having access information. हाजेर ऑनलायन बी कितें शिकूं येता, भरपूर शिकलो भुरगो मागीर रेजिस्ट्रेशन बी तसलें कितें आसा काय, कशें कितें प्रक्रिया कशी कितें आसता. हय, सो एक पयली म्हणजे तुका जर इंट्रस्ट तुमी जर कोणें तरणाट्यांनी ह्या विशयाचेर घेतलो आनी सादारणशे आतां आमी युट्यूब म्हणटा, युट्यूबाचेरूच इतले व्हिडिओज आनी हे आसा, जर ताणें आपली स्कील डेव्हलप केली, ऑफकोर्स तुमी म्हणा तशें जीएसटी प्रॅक्टिशनर म्हणून हे एक जीएसटी लॉनूय आसा, जो तो प्रॅक्टिशनर म्हणून रेजिस्टर करून एक्झाम दिवन तो प्रॅक्टिशनर. पण ताका कितें मुळावे स्वरुपाचें स्नातक ग्रॅज्युएशन 12वी म्हाका ताजे एक्झॅक्ट हे पळोवचें पडटलें, पण एक कोणी तरणाटो सादारण ती जर एक्झाम दीत ताका ही कॅन क्वॉलिफाय एज अ जीएसटी प्रॅक्टिस, ही ताका व्हडले टॅक्निकल क्वॉलिफिकेशन्स कांय ना, आनी ताणें मागीर जीएसटी रिटर्न फायलिंग जावं हे स्वताच फ्रीलान्सिंग. तुमच्या म्हायती प्रमाणे येणावळ बरी आसता हातून. डेफिनेटली म्हणजे आनी सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाचे दृश्टीकोनांतल्यान तुमचेर आसा. मागीर तुमी जर बरें काम करीत जाल्यार तुका लिमीट मागीर कांयच ताजेर हें दिसना. आतां दुसरी बाजू म्हणजे तुमी म्हणलें की 1.5 करोड बी थोड्यांक सामकेच सोडल्या जीएसटी हें ना तांकां. आतां पेनल्टी बी हातून कशी कितें, म्हणजे बडी बिडी कशी मारता जर कोणी एक डिफॉल्टर आसलो किंवा जो पळय आतां चार्टर्ड अकाउंटंट हातून खुबशे लागींतल्यान येता, एडवोकेटूय येता लागींतल्यान, हांचे मदीं हें त्रिकूट जें आसा हें जर कितेंय जर कांय कारण वर्साचे डिफॉल्टर कोणी आसले तांचेर पेनल्टी बी कशी कितें. हय, आतां कशें आसा की दोनीय म्हणजे जेन्ना एक कम्फर्टेबल टॅक्स प्रणाली लॉन्च जाल्या किंवा ऑपरेट, तातूंत एक कंट्रोल करचोय पडटा सरकाराक की फाल्यांचो फायदो घेवन लोक जाय तशें म्हणजे सामके वेवड जायना जावचें न्ही. लेट फी जी आसा ती रिटर्न फायलिंगाक आसा, इंट्रस्टूय आसा डिलेड फायलिंगाक, ऑफकोर्स ती खूब कमी करून सरकारान एक देंवयल्ली आसा. पूण मुळाची गोश्ट म्हणजे कोण जो वेपारी जीएसटीन रेजिस्टर्ड आसा ताणें आपलो म्हणजे टायम टू टायम कंप्लायन्स करचें. हय, हांव खुबदां अशें म्हणटा की एक खूब वर्सां पयलीं भारतान जे कंप्लायन्स करनाशिल्ले जावं लूज आपले सगळें दवरताले ते थ्रायव करताले, म्हणजे तांकां प्रॉब्लेम्स कांय जायनाशिल्ले. आतां हळू सगळें उलटें जाल्लें आसा. आतां कोण कंप्लाय करतालो आनी कोण पळय हें करता तोच फुडें ही कॅन प्रोबेबली डू, बिकॉज लेट फी एंड पेनल्टीज इट सेल्फ कॅन बी अ किलिंग. हें यतीश बाब, आमचे कडल्यान वेळ थोडो आशिल्ल्यान न्ही, फाटीं 4 दीस पयलीं आमच्या मॅडम फायनान्स मिनिस्टरान अर्थसंकल्प म्हणजे बजेट मांडिल्लो आसा, आनी आमचे पळोवप्यांक वता तुमी हें सांगा की ह्या हातून अर्थसंकल्पान जीएसटी संदर्भात कशें कितें कितें हें आसा. सो थोड्योश्यो नवो कर जाल्ल्या कारणान 3.5 वर्सां जरी जाल्या, हातून सरकारूय सध्या आपलो कान उगडे दवरून कितें चल्लां म्हणजे कशें इंडस्ट्रीन हें चल्लां हें जाणून घेता अशें चालूच आसा. ह्या बजेटान जे आमी 4-5 जे वेगवेगळे जे मुद्दे जाल्ले आसात जीएसटीचे संबंध, ते तातूंत जर तुमी पळयत जाल्यार आतां हळू इनपूट क्रेडीट जावं रीण तुमी म्हणटा ते जो पर्यंत तुमचो जो सप्लायर तुमकां आपलो फायल करून जो करिना तो पर्यंत ते फुडें क्रेडीट फ्लो दिवंक सोदिना. सो हाजेर तांणी म्हणजे एक कंट्रोल घाल्लो आसा. सो बेसिकली आय थिंक स्लोली दे आर ट्रायंग टू डू द मॅचिंग कॉन्सेप्ट, म्हणजे ऑनलायन जसो 26AS आमचो इन्कम टॅक्सान आसा जाचे सगळ्यांक म्हायती चड आसा, तसो एक
म्हणजे सिस्टम म्हणजे कोणा लिपो काय मेळचे ना म्हणटा लिपोवंक मेळचे ना तुझे जो पर्यंत कंप्युटराचेर सिस्टमार क्रेडीट येना हय. तुका ते मेळचे ना आनी हे जाल्ल्यान सरकाराक खूब इजी सोंपें पडटलें पडटलें. मॅनेज करपाक हो क्रेडीट फ्लो कारण थोडे कडेन आमी आयकता पेपरारूय वाचता की फ्रॉड जाल्ले आसा जावं क्रेडिटाचेर रॉंग हे केल्लें हय, आसा हय. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी कंट्रोलार हाडपाक हे सरकारान बजेटानूय मातशें एनफोर्स केल्लें आसा. केल्लें आसा हय आतां वता वता न्ही सगळ्यान आमचो घटक म्हणटात तो समाजांतलो आमचो सर्वसामान्य मनीस आनी वस्तू आनी सेवा कर हाजें नातें म्हणजे ताका कसो कितें हो बेनिफीट जाता ताका हो म्हारग थारतलो काय ताका हो इन द लॉंग रन बरोच थारतलो हाजेर तुमी 30 सेकंदां भितर टेक होम मेसेज म्हणटा तशी आमच्या पळोवप्यांक सांगा. जीएसटी एक कन्झम्पशन टॅक्स आसा जो अल्टिमेटली हो कर आमच्या कन्झम्पशन कोण करता तो अल्टिमेट पर्सन हॅज टू बेर इट. ताका सगळ्यांक पडटा. जशें आमी पयलीं म्हळें की पयलीं आमच्या भारतांत टॅक्साचेर टॅक्स येतालो आनी हाका लागून खूब कॉस्ट वाडटालो कास्केडिंग इफेक्ट हो काडिल्ल्या कारणान खुबश्या इंडस्ट्रीनी आतां जो म्हणजे हे एफिशियन्सीज इन वाडल्या. टॅक्सेशन येवन हे अल्टिमेटली सामान्य मनशाक हाजो बेनिफीट आसाच आसा. आनी चडशे चड व्यापारी जीएसटीन रजिस्टर जावन आयिल्ले पयलीं कशी आसताली एक पॅरलल इकॉनॉमी म्हणून हय, हय, आसताली थंय सरकाराचेरूय सरकाराक प्रॉब्लेम आणि जातालो 25% ते 50% आमची पॅरलल इकॉनॉमी बरोबर. नमूद जाल्ले खूब कडेन हय. पण आता हे हळूहळू जे म्हणजे गव्हर्नमेंट करता तातूंत जीएसटीन चडशे चड व्यापारी येता आणि हाजो बेनिफीट अल्टिमेटली सगळ्या आमच्या सर्वसामान्य मनशा कडेन पावता. हय हे आशिल्ले आमचे यतीश वेर्णेकर तांणी थोडेशे वेळा भितर हो येदो व्हडलो मोठो कर देशाचो कर एक राष्ट्र हो आमचो वस्तू आनी सेवा कर हाजेर विस्तारान म्हायती दिवपाचो भरपूर यत्न केल्लो आसा. हय CA यतीश बाब तुमी वेळांतल्यान वेळ काडून तुमी सामके बिजी मनीस तुमी हांगा आयले इतली बरी म्हायती दिली आमच्या दूरदर्शनच्या वतीन आमी तुमचे आभारी आसा. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच.